नमस्कार योगार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक. राजकारण ह्या राजकारणाचो एपिसोड घेऊन आम्ही आज परत एकदा फोंड्यान येयल्यात आणि आज आम्ही अशा एका मनशा कडेन आमी भासाभास करतले ज्या मनशाक आयकपा खातीर सबंद फोंडे जे आसा हे उत्सूक आसा आणि उत्सूक इतल्या खातीर आसा की आमी जर तेका पळयलें आसत जाल्यार तेका गेम चेंजर म्हणून आमी वळखतात. तो म्हटल्यारूच सगळ्यांचो लाडको दादा म्हणजेच व्यंकटेश नायक दादा. तर दादा तुमका आयकपा खातीर सबंद फोंडे जे आसा हे आतुरतायेन वाट पळयताले. आमी जायते फावट आमी जेन्ना न्यूज करताले तेन्नाय बी आमी आमच्या न्यूजाच्या माध्यमांतल्यान दादा खंय दादा खंय दादा खंय आसा हो एकूच आवाज चलतालो. काल सुद्दां आमी जेन्ना दामू नायक जे भाजपाचे प्रेसिडेंट आसा तांकां सुद्दां विचारले की जो गेम चेंजर जो आसा हो खंय आसा काय म्हणून. तेणे मातसो राव म्हणून सांगले. सगळी गेम जी आसा ही चेंज जातली म्हणजे आता हेजो अर्थ खंय तरी दादा जो आसा हो बीजेपीक सपोर्ट करपाचो आसा, काँग्रेसीक सपोर्ट करपाचो आसा, आपाक सपोर्ट करपाचो का कोणाक सपोर्ट करपाचो आसा हेच विचारपा खातीर आयज आमी हांगासर आयिल्ले आसात. दादा तुका पयलीं आमच्या स्टुडियो भितर येवकार. थँक्यू. म्हाका एक सांग, सध्याचो फोंड्यान जो बोवाळ चल्लेलो आसा दादा ना दादा ना दादा ना, कितें दादाची भुमिका कितें? डायरेक्ट तुमच्या मेन हेजेर येता. कशें आसा की राजकारण हांव गेम चेंजर न्ही, हय हें राजकारण. आनीक राजकारण कशें आसा की हो जो आसा तो जे इलेक्शन हें बाय इलेक्शन आसा, हें बाय इलेक्शन जें जाता तितून कोणीय जिखलो जायत जाल्यार अशें ना की बाबा आम आदमी जिखली जाल्यार कितें सत्ता घडयतली, काँग्रेस जिखली जाल्यार कितें सत्ता घडयतली आनी बीजेपी जिखली जाल्यार की तेजे पेक्षा डबल कितें करतली. हितूंतलें कांय ना. हितून म्हाका हांव गेम चेंजर आनी हें तें म्हणून हो मतदार जो संघ आशिल्लो हो सर्गेस्त रवी नायक हे हेजे आमदार आशिल्ले आनी मिनिस्टर आशिल्ले. त्यांचे अकालीन निधना कारण हो मतदारसंघ खाली जालो आनीक खाली जाल्या नंतर आतां तेजी ही पोटनिवडणूक 6 म्हयने भितर जावपा जाय आशिल्ली. आतां ते पोटनिवडणुकीची 6 म्हयने जावपा जाय म्हणून ती आतां डिक्लेअर जाली. इलेक्शन सगळें फॉर्म नॉमिनेशन फॉर्म जालें. आतां कशें आसा की लोकां जनता कशें कितें करतले तेजेर आमचें डिपेंड आहा. शेवटी म्हाकाय सुद्दां जनतेन निवडून दिल्लो, बरोबर. म्हाजी जनता म्हाका कितें सांगता आनी म्हाजे जे वोटर आहा किंवा म्हाजे वेलविचारक आसात तेंचे कडल्यान म्हाका कितें तें जाणून घेवपा जाय. बेश्टेच हांव गेम चेंजर म्हणून हांवें एका तेका म्हणून हांव डिक्लेअर करूंक शकना. ना ना, पूण जेन्ना आमी फोंड्या वाठारांत भोंवता, फोंड्या जेन्ना आमी ग्रावंड झिरो रिपोर्ट करपाक भोंवताले तेन्ना लोक विचारता की दादा खंय आसा, दादा कोणा वांगडा आसा, कितें म्हणजे इतलो मोठो दादा हांगासर फोंड्यान असर करून दवरलेलो आसा की एक लिडर म्हणपाक शकता आमी. सो हो लिडर केलो कोणें? लिडर कशें आसा पळय, म्हाजें काम जें आसा एक नगरपालिकेक नगरसेवक म्हणून निवडून येयलो तेन्ना म्हाजी एक जबाबदारी अशी घेतलेली हांवें सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट. तशेंच मार्केटाचो जो विशय आसा, जेन्ना हांव 2009 चेअरमॅन जाल्लो तेन्ना हांवें तें मार्केट कशी तेजी रचना आसची हे मार्केटाच्या लोकांक घेवन बसून हांवें केल्लें. हांवें म्हाका जाय म्हणून हांवें करूं नाशिल्लें. म्हणटकीर त्या टायमार कितें जालें की ते हांवें जें कितें केल्लें जो लोकांक सगळ्यांक घेवन केल्लो हांवें विचार केल्लो तो तांकां त्या टायमार तेणी तेंचो प्रोजेक्ट तयार आशिल्लो. मागीर तेणी तो प्रोजेक्ट आमचो एक्सेप्ट केलो ना. मागीर काही कारणा खातीर म्हाका थंयच्यान रिजायन जावचो पडलो. रिजायन जाल्या नंतर तो हे मार्केटचो प्रोजेक्ट आसा तो तशा तसोच उबो उरलो. म्हणजे लोकांक दिसतालें की दादा कितें तरी करतलो, दादा आमचे बरोबर आसा. आनी प्रत्येक फावटी बाजारांत कितें जालें जाल्यार सुद्दां हांव तेंच्या खातीर धांवता. म्हणटकीर तो एक आपुलकी आहा लोकांक बाजारांत सुद्दां किंवा फोंड्यान सुद्दां. जेन्ना फोंड्यान सबंद फोंड्यान कशें आसा की दादा कचऱ्या खातीर कितें समस्या जाल्यार दादा रोखडेच कितें तरी तेजे उपाय करता असो एक लोकांक विश्वास आहा. आनी त्या विश्वासाचेर एक लोक म्हाका म्हणजे हांवें कितें करपा फुडें सरलो जाल्यार लोकांचो म्हाका सपोर्ट आसता. आतां ते हितून तुमी म्हाका गेम चेंजर म्हणटा काय कितें हें म्हाका खबर ना. ते आमकांय खबर ना. सो पयली गजाल म्हटल्यार दादा हो लिडर हे लोकांनी मान्य केल्लें आसा फोंडेच्या. दादा लिडरशीप केन्ना घेतलो, दादा ह्या लोकांची प्रतिनिधित्व केन्ना करतलो विधानसभेन वचून. कशें आसा पळय, आतां गे फाटी सुद्दां तुमकां खबर आसा आम आदमी पार्टी म्हाजी फाटी लागलेली सामकी. आम आदमी पार्टीन म्हाका इतलें हें केल्लें की तूं आमचो कॅन्डिडेट म्हणून, आमी बहुजन समाजाचो म्हणून आमी तुजे कडेन पळयता. कशें आसा की खंयची पार्टी येयली कितें म्हाका स्वार्थ ना. हांव निस्वार्थी मनीस. हांव म्हाजे स्वताचो निर्णय कितें जाय तसो घेवपाचो आनी म्हाका जाय तशें करपाचो. फाल्यां इलेक्शनार रावपा जाय म्हणून म्हाका चल ही पार्टी येयली ती पार्टी येयली तसलें हांव करपाचो मनीस न्ही.
पण लोकांकूय खबर आहा फोंडेकारांक सगळ्यांक की दादा कित्याक कितें करचो ना म्हणून. आनी अजुनूय लोकांक विश्वास आसा की आज पर्यंत फाल्यां आतां येणारे आतां एक 8 दीस आसा इलेक्शनाक म्हळ्यार सुद्दां लोकांक खबर आसा की दादा कितें निर्णय घेतलो तो योग्य आमचे खातीर घेतलो. दादा स्वता खातीर कांय निर्णय घेवचो ना म्हणून. तेन्ना जो आसा ते म्हाका सगळ्या लोकांक म्हाज्या विचारपा जाय की हांव कितें करूं, म्हणजे तुमकां कितें जाय, कितें केल्यार बरें जातलें, तुमच्या खातीर हांवें कितें करपाचें दिसता तुमकां. तो म्हाजो लोकां कडेन सद्या विचार चालू आहा. तेज नंतर हांव डिसायड करतलों. आमी गेम चेंजर तुका इतल्याच खातीर म्हणटात की जेन्ना 2022 इलेक्शन जालें तेन्ना फोंड्या वाठारांत जेन्ना पात्रांव निवडून आयले तेन्ना सगळ्याच्या लोकांच्या मदीं एकूच चर्चा आशिल्ली ती म्हटल्यारूच दादा खातीर जो आसा हो पात्रांव निवडून येयलो. हे जितले सत्य आसा तितलेंच बरोबरूय आसा, कारण दादान जेन्ना एक गेम चेंज केली थंयच्यान ही मान्य करता तुमी. त्या टायमार कशें आशिल्लें की ती गरज आशिल्ली, तें करपाक जाय आशिल्लें. हय. तें करपाक जाय आशिल्लें तेच्या फाटल्यान सबंद गोंयभरचे गोंयचे जे लोकांचे आमचे बहुजन समाजाचे लोक आशिल्ले ते एकत्र येवन तेणी म्हाजे कडेन सगळ्यांनी मांडलें की दादा खंयच्याय परिस्थितीन आमचो बहुजनाचो लिडर जो आसा हो इलेक्शन हे निवडून येवपा जाय. तेन्ना आमकां तुजी गरज आसा आनी तूं तें करूंक शकता. पूण त्या टायमार हांवें सांगलें कितें बाबा हांव करतां. तुमकां जर दिसता सगळ्यांक फोंडेकारांक आनी सगळ्यांक दिसता बाबा रवी नाईक परतो तुमकां निवडून येयल्लो जायो आनी बहुजन समाजाचो नेतो म्हणून तुमकां जायो जाल्यार हांव तें करपाक तयार आसा आनी जें म्हाजे कडेन जाता तितली हांव मदत करतां. आनी म्हाजे कडेन जाता तितली हांवें इतली मोठी मदत केली ना त्या टायमार, पूण म्हाजे कडेन कितली जालें तितली हांवें ताका मदत केली आनी तितून आतां खंयचो सक्सेस जालो आनी तेजें तें सगळें हांव जें गेम चेंजर म्हणून म्हाजें नांव जालें. कारण कितें आसा हें एकट्याच्या हातीन जायना. हे सगळे मेळोन 45 बूथ आहा. 45 बुथां भितर सगळ्यांनी जें मतदान केलें, जे हांगा विश्वास आशिल्लो आनी जे विश्वासाचेर आमी गेले त्या विश्वासाचेर हें जालें. ओके. आमी दादाक विचारतले बीन की बाबा दादाचो सपोर्ट कोणाक आसा तो, पूण तेज्यान पयलीं थोडो वेळ थांबात. आमी थोड्या वेळान आमी दादा कडेन ह्योय बी गजाली जाणून घेतले की सद्याचें राजकारण खंयचे दिशेन वयता. 3 वाटो आसा. 3 वांटो आसा म्हणजे कशें आसा पळय तुमकां की आम आदमी पार्टी जी आसा तेंचेय 2 आमदार आसा. हय. काँग्रेसचे 3 आमदार आसा. तांकां सपोर्ट करणारे आरजी आनी गोवा फॉरवर्ड यांचो एक आमदार आसा. म्हणजे चारय पक्षांचे जे हे आसा तेंचे सगळ्यांचे म्हणजे हे आसा. पण तितून भितर कितें आसा आम आदमी पार्टी ही सेपरेट व्हरली आसा. आरजीन काँग्रेसी सपोर्ट केल्लो आसा. गोवा फॉरवर्डान काँग्रेस सपोर्ट केल्लो आसा. आतां आरजीची मतां कितली फोंड्यान आसा, गोवा फॉरवर्डाची कितली मतां आसा तितून हे बाय इलेक्शन म्हणजे अशें आसा की स्वर्गीय सुरभी नायक हेंचे सगळे नाते जे सगळ्यां कडेन बरें आशिल्लें. सगळ्यां कडेन तो मिळून मिसळून आशिल्लो. अशें ना की तो जे म्हणजे आमदारां भितर म्हणजे ऑपोजिशन आशिल्ले आमदार किंवा आनी कोण ते तेज्या सहवासात नाशिल्ले अशें नाशिल्लें. सगळ्यांक तेजे बद्दल एक आदर आशिल्लो. आतां कोण कशें काम करता इलेक्शनाक, काँग्रेसीचे काम कशें करतात, गोवा फॉरवर्ड कशें करतात, मागीर आरजीपी कशें काम करतात आनी आम आदमी पार्टीक लोकांचो कसो सहकार्य आहा फोंड्यान हे निर्णय घेतले की बाब रवी नायकाचे पुत्र रितेश नायकाक सपोर्ट करतले काय काँग्रेसीक सपोर्ट करतले काय काँग्रेसीच्या उल्याक की हे आमकां परिवर्तन करपा खातीर आमकां ही संद दिया म्हणून. आज सहज हांव बाजारांत भोंवता आसतना आनी कितें लोकां कडेन विचारता आसतना म्हाका लोक म्हणलें की दादा जर बदल केलो जाल्यार मंत्रिमंडळ बी कितें सकयल देंवतलें काय कितें. आम आदमी कॅन्डिडेट येयलो जाल्यार कितें जातलें की रोखडेंच इम्प्लिमेंट कितें जातलें, किंवा काँग्रेसचो कॅन्डिडेट येयलो जाल्यार कितें इम्प्लिमेंटेशन कितें जातलें. म्हणजे लोकांक एक सुद्दां तें एक हें आसा की सरकार आसा, सरकार आनीक एक वर्सभर सरकाराचो टर्म आसा. म्हणजे एक 9 म्हयने सरकाराचे उरल्या. कित्याक आज जें इलेक्शन जातलें ताचो रिजल्ट मे म्हयन्याक आसा. म्हणजे हे 2 म्हयने जर गेले जायत न्ही जाल्यार तेन्ना सरकारा कडेन टायम आसा. आनीक सरकाराक जर कितें सरकार कितें आश्वासन दिता जाल्यार ती सरकार कडेन पुरेपण करपा खातीर सरकारा कडेन टायम आसा. आनीक काँग्रेसीक वटेन जर लोकांनी मतदान केलें जाल्यार लोक विचार करता म्हणजे कशें की आमी फाल्यां कितें जातलें येयले नंतर. रोखडेंच आयटी हॉस्पिटलांत कितें फाल्यां आयसीयू युनिट जातलो, रोखडीच ब्लड बँक जातली. जावचो ना पूण हेंच्यांनी आजून मेरेन ते आयडी हॉस्पिटल
लोक हांगासरले बोवाळ मारता, लोकांक त्यो समस्या जाय म्हणून इतलीं वर्सां कित्याक केले नाका म्हणटा होवूय लोकांच्या मनात एक प्रश्न निर्माण जाता. बीजेपीचें सरकार आशिल्लें आतांच खंय तरी इलेक्शनां तुमी आश्वासन दिता काय म्हणून. ह्या मुद्द्याचेर तुका हांव कित्याक तें हॉस्पिटल जें आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जाका आमी इन्फेक्शन आयडी म्हणून पयलीं वळखताले तें 120 बेडेड हॉस्पिटल 2005 तेजें 2007 तेजें फावंडेशन जालें आनी तेजें बांदकाम जालें. थंय करता आसतना अशें आसा की रेजिडेन्शियल एरिया फूल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन सगळ्यो सुविधा जर गव्हर्मेंटान केल्यो थंय जाल्यार थंय पार्किंगेक तुमी बांबोळे पळयलां पार्किंगे खातीर कशी येदे व्हडले बांबोळे हरशीं थंय लोक वस्ती ना सगळे जाग्यार ओपन पठार तो तरी आसतना थंय पार्किंगेक खूब त्रास. हांगा आमचो रेजिडेन्शियल एरिया आसा रेजिडेन्शियल एरिया आसल्या कारणान ते पार्किंगाचो खूब प्रॉब्लम आसा टोटल जाग्याचेर. हे सगळे सुविधा थंय वेगळी जायत न्ही जाल्यार पार्किंगेची मोठी समस्या आहा. तुमी पळयलां थंय प्लॅटे केरा सायडीन म्हणजे हे आश्वासन दिवन काय फायदो जावपाक. न्ही आश्वासन म्हणजे कशें आसा की सरकारान करतलो जायत न्ही जाल्यार सरकारा कडेन मुद्दे आसा आनी करतलो जाल्यार. कारण तुमी पळयल्यार खुबशीं हॉस्पिटलां आसा अशें ना की ते प्रायवेट हॉस्पिटलां आतां तुमी सावयकाराक पळयलां तुमी सावयकारा कडेन फेसिलिटी ना आसा तेणे ICU आहा तेजे कडेन सगळें आसा पूण सरकारान तेजे भायर वचून जर विचार केलो जायत न्ही जाल्यार फुडलो कितें तरी करपाक जाता. पूण हे लोक सगळे म्हणटा आसतना जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल लोक दादा कित्याक ओगी आहा कारण म्हाजे रहिवासी थंय आसा थंय वचपाक रस्तो न्हय म्हाजो वाट वचपाक रस्तो नेरो आहा. पयलीं म्हणल्यार एक एम्बुलन्स सुटली गेली जाल्यार दुसरी एम्बुलन्स थंय सुटना अशे परिस्थितीन एक तर तेजो थंयचो एक वाठाराचो पयलीं डेव्हलपमेंट करपाक जाय फूल म्हणजे रस्तो वायड करपाक जाय पार्किंग फेसिलिटी थंय वेगळी करपाक जाय आनी म्हाज्या वार्डाच्या लोकांक थंय आसा पळय तेंकां रिलॅक्सेशन मेळपाक जाय. म्हणजे हें जर केलें जायत न्ही जाल्यार हेची विचारपूर्वक करपाक सरकाराकूय टायम दिवपाक जाय की अशें न्ही की आतांच कर आनी फाल्यांच कर हें म्हाका तरी मना पडना. आनी हांव कोणाचें पॉझिटिव्हली उलयना कित्याक म्हाका दिसता जर कोणाक जाय जाल्यार आमी प्रायवेट सुद्दां ब्लड बँक करूं शकता. आतां तुमी पळयल्यार की पणजेन मडगांवान अश्यो प्रायवेट सुद्दां ब्लड बँको आहा जेंचे कडेन ब्लड अवेलेबिलिटी मेळटा. जर कोणाक दिसता जायत न्ही जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता अशें दिसता की आमी सुद्दां जर मनाक दिसता आमच्या जाल्यार आमी सुद्दां कोणाक फुडें करून बाबा त्या खातीर खंय तरी हेल्प करपाक जाता जाल्यार करपाक जाता. पण असो मुद्दो न्ही की सरकाराक माथ्यारूच सगळें मारप किंवा ते आमी तेच्या खातीर खंय तरी फुडाकार घेवप हेजी जबाबदारी आहा. ना पूण आयडी हॉस्पिटल जर आमी धरलें आसत जाल्यार आयडी हॉस्पिटलाची जर आमी आश्वासनां दितात जाल्यार तेजेर सविस्तर रित्या खंय तरी एक स्टडी जावपाक जाय. स्टडी जावनूच ते सगळ्यो गजाली जावपाक जाय. आमी सांगलें की आयडी हॉस्पिटल जातलें हांगासर GMC जातलें अश्यो म्हटल्यो म्हणून त्यो गजाली जायना. दुसरी गजाल उरली सीएमान पयरूच म्हटलें की फोंडेची जी आसा ही स्मार्ट सिटी करतलो. स्मार्ट सिटी जावपाक शकता. तुमी आतां एक कावन्सिलर तुमी चेअरपर्सन आशिल्ले कितें फोंड्यान पार्किंगेची वेवस्था कितल्या बरी आसा ही तुमकांय खबर आसा. कशें आसा की पार्किंगेची वेवस्था सगळें करतलो जायत न्ही तेजें एक विजन आसा विजनरी कशें आसा जर आज जर सरकार सांगता कारण नगरपालिके जी आसा जी नगरपालिकेची बॉडी आसा तीवूय सरकाराच्या बाजून आहा हांव विरोधान आसा. थंय पंचायत पळयलें जाल्यार पंचायती सरकाराच्या बाजून आहा. जर कितें सरकार करतलो जाल्यार सरकारा कडेन दोनी ह्यो नगरपालिकाय सरकारा कडेन आसा आनी पंचायती सरकारा कडेन आसा. जर हे जर कितें करतलो सरकारान आनी सरकाराक जर तेतून पडपाक म्हणजे सरकार तर सारकेंच सिरियसली जर घेतलो जाल्यार सरकार तें करूं शकता. आतां स्मार्ट सिटी म्हणल्या नंतर तेज्या खातीर जो हें आसा तुमी आतां पणजे पळयल्या स्मार्ट सिटीच्या टायमार कशें कितें जालां कितें तें पूण तेजे खातीर जर फोंड्याक हरशीं खरी म्हणल्यार खरोखर गरज आहा. हांवें पयर एक म्हाजो व्हिडियोन म्हणलेलें की आमी फोंडेकार फोंडा पडल्या म्हणून कित्याक की हांगसर कांयच ना म्हणून. जर सरकार जर स्मार्ट सिटी करपाक शकता जाल्यार आमचे कितें तरी भुरग्यांचें म्हणजे एक कितें तरी जावपाक शकतलें अशें हांव ना म्हणना. हांव नेगेटिविटी दवरना कित्याक दवरना की सरकार लायव आहा की फाल्यां हें इलेक्शन जालें म्हूण सरकार पडचो ना. सरकार फुडें उरतलो. सरकार जर फुडें उरलो जायत जाल्यार सरकारान दिल्लीं आश्वासनां आनी फुडलें इलेक्शन आहा सरकार दोळे मुखार. जर सरकारान जर हीं आश्वासनां आतां दिता जायत आनी फुडलें इलेक्शनां जर धरून हेंच इलेक्शन न्ही 2027 इलेक्शन जर धरून सरकार आश्वासन दिता जाल्यार मे बी सरकाराचें कितें तरी प्लॅनिंग आसतलो. ओके. जर आमी केतन भाटीकाराचो विचार जर केलो आसत केतन भाटीकार आमी ग्रावंडार भोंवता आसतना पळयता वेगवेगळ्यो साधन सुविधा दिता आसतना पळयता वेगवेगळ्या विशयांचेर आवाज काडटा आसतना पळयता. केतनाची बाजू तुमी कितें म्हणटा. पळय कशें आसा केतन जेन्ना MG पार्टीचेर म्हणून इलेक्शन लढलो तुमी तेजो सगळो सारांश तुमकां खबर आसा. MG पार्टीचेर लढलो तेन्ना
कशें आसा की एमजी पार्टीचें इलेक्शन लडले नंतर ताका जी पडलेली मतां जी आसा ताजो एक सारांश, तेजे नंतर जिल्हा पंचायतीक ताजो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो ताका कसो सपोर्ट मेळ्ळो तेजे सारांश, म्हणजे ताणें काम केलें त्या एका थंय कशें ताका मेळ्ळें म्हणटकीत दोनी कडेन ताका यश मेळ्ळें ना. हांगा यश मेळना ताका थंय यश मेळना. म्हणजे कशें आशिल्लें की आपल्या इम्प्रूव करपाक, आपल्याक स्वता इम्प्रूव करपाक आनी एक फावटी कोणाच्याच पक्षाचेर न रावता आपूण स्वतंत्र रावलोलो. जेन्ना इतलो लोकांचो म्हाका पाठिंबो आसा तेन्ना तुका आनी कोणाचो कांय घेवपाक गरज नाशिल्ली. कारण हितून कितें आशिल्लें की जे मनान जे तरेन इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट तुका जिल्हा पंचायतीक वोटींग जाल्लें तेच प्रमाणे जर ती हें केल्ली, कारण तेणें वोटींग कोणाचें मायनस केल्लें, तेणें वोटींग काँग्रेसचें मायनस केल्लें. वोटींग जेन्ना काँग्रेसी मायनस जालें आनी तुजे कडेन येता तेन्ना तुवें तेजेर विचार करपाक जाय आशिल्लो. तो तेणें विचार केलो ना आनी खंय तरी पार्टी लेबल मेळटा म्हणून तो गेलो पळय न्ही, तेजेर आतां पार्टीचेर कशें कितें जाता तें तो आनी पार्टी जाणा. ओके. दोन गजालींचेर आमी उजवाड घातला. ते म्हटल्यारूच एक काँग्रेसीचेरूय घालतले, बीजेपीचेरूय घालतले. कित्या खातीर? कारण 2022 बीजेपीन वोटींग जी आसा ही खरे जे कार्यकर्ते आसा बीजेपीचे हेंच्यांनी पात्रांवाक मारलेली. तेजेर हांव कांय भाश्य करूंक शकना तुका. कारण कितें आसा, तूं तर 2017 तर कांय काडलो, 2017चो जर रिजल्ट काडलो जाल्यार त्या टायमार रवी नायकाक 9,000 आनी वयर मतां पडलेलीं. तेज नंतर सेकंड प्लेसीर जो आशिल्लो तेन्ना ते काँग्रेसी आशिल्ले आनी तेज नंतर सेकंड प्लेसीर जो आशिल्लो तो बीजेपीचो आशिल्लो. तो 6,000 वयर ताणें मतां काडलेलीं, 6,800 कितें तरी. आनी म्हणजे 6,000 बीजेपीन काडलेलीं. आनी खंय तर म्हणलें जायत तुवें ते तूं आतां विचार त्या प्रमाणे म्हाका, जाल्यार एमजी पार्टीक पडलेलीं 3,600 मतां पडलेलीं. आतां 3,600 मतां जेन्ना एमजी पार्टीक पडलेलीं म्हणजे तिगांनी हे वेगवेगळे इलेक्शन लडलेलें. एमजी पार्टीन वेगळे लडलेलें, काँग्रेसीन वेगळे लडलेलें, म्हणजे कोणाचे अलायन्स नासतना बीजेपी वेगळे लडलेली. म्हणजे तेन्नाय अशीच आशिल्ली की जो रवी नायक निवडून गेला पळय तेजे विरोधांत इतली आनी इंडिपेंडंट राजेश आशिल्लो तेणें 4,400 मतां काडलेलीं. म्हणजे तेन्ना सुद्दां जर पळयलें जायत न्ही, रवी नायका विरोधांत कितें 6, 4, 10 आनी 3, 13 आनी 15,000 मतां आशिल्लीं, नाशिल्लीच नाशिल्लीं. पूण जेन्ना एकठांय येयले, एकठांय येवपाचो प्रश्न येयलो पळय तेन्ना वेगळें न्ही. आज भारतीय जनता पार्टी आनी एमजी पार्टी एकठांय आसा. काही न्ही म्हणलें जायत जर भाटीकारा बरोबर एमजी पार्टीची मतां समज गेलीं जायत ते हितून, आनीक जर त्या टायमार 3,600 मतां 3,500 मतां लव पडलेलीं, मुंबयकारां पडलेलीं एमजी पार्टी म्हणून. आनीक 2022 जी 7,400 आनी कितें मतां आमच्या भाटीकाराक पडलेलीं ती जर धरलीं जायत जाल्यार डिफरन्स तेजेर कळटा कोणें कोणा मतां मारली. बरोबर. 3,000ची 7,000 जावप म्हणजे कोणाची मतां खंय गेलीं आनी रवी नायकाक मतां कित्याक कमी पडली. कारण बहुजन समाज म्हणटकीर रवी नायकाचो एक बहुजन समाजाचो एक वोट बँक जो आसा कितें तो एक सर्टन लेवलाचेर आहा. आनी तेजे नंतर ताका बीजेपीची कितली मतां पडलीं कितें हो एक सारांश आहा. जे तरेन तुमी म्हाका प्रश्न केलो की कोणें मारले, हांव कोणाचेर त्याच पद्दतीन आमी काँग्रेसी जर पळयल्या तर काँग्रेसीची आपली वेगळे तरेची वोट बँक आसा, राजेश वेरेकाराची स्वताची आपली वोट बँक आसा. सो आतां हे काँग्रेसवाली जर मतां जर केतनाक पडली आनी हे मारतले काय? पळय कशें आसा, हे पॉलिटिक्स, हे राजकारण. तुमी पळयता कितें म्हणून जेन्ना जर काँग्रेसची मतां अमकीत आसा अशें म्हणलें जायत न्ही, जाल्यार विरियोटो जेन्ना लोकसभेक जें इलेक्शन जालें तेन्ना भारतीय जनता पार्टीक 14,100 आनी वयर मतां पडलीं, काँग्रेसीक 8,500 आनी वयर पडलीं. म्हणजे जेन्ना लोकसभे टायमार लोकसभेचें इलेक्शन आसा तेन्ना काँग्रेसीक 8,500 मतां पडटात इंडिव्हिज्युअल आसल्या कारणान. आनी ह्या टायमार कशें जालें की त्या टायमार हांगा लोकसभेक एमजीपी आनी बीजेपी अलायन्स आनी हांगसर ऑल पार्टी अलायन्स जाल्या नंतर 8,600 मतां पडलीं. म्हणजे तशें जर हिशोब केलो जायत न्ही जाल्यार काँग्रेसीची अजुनी 6,800 मतां ही आसा पळय न्ही तीच कित्याक धरपाचें की ऑल पार्टी एकठांय येयले नंतर जेन्ना लोकसभा इलेक्शन जालें तेन्ना आप आदमी सगळे एकठांय आशिल्ले आनी तेन्ना 8,600 कळ्ळें न्ही. पण आतां तें जर कॅल्क्युलेशन केलें
आम आदमी पार्टी आणि ते बाकी सगळे याकडे काढले जायत नाही जाल्यार तितून ह्या काढले जायत कितें आसा तें आतां हे असेंब्ली टायमार कळट नाही आणि SIR हेचेर एक 4,000 सुमार वोटींग मायनस जाला तितून खंयच्या पक्षाचें गेलां तें कांय कळना ती वोटींग आहा ती आणि आतां वोटींग कितलें म्हणल्यार 28,118 काय 81 कितें मतदान उरलां आतां 18,100 मत आतां पर्सेंटेज ऑफ वोट कितली जातली जे तरेन इलेक्शन जर जालें पर्सेंटेज ऑफ वोट कितली जातली तेजेर हें डिपेंड आहा इलेक्शन कशें वयर सकयल जातलें तें ओके आमी आतां दादाक विचारतले बीन की तुमचो कोणाक सपोर्ट आसा तो पूण ज्या तरेन ही मुलाखत चल्ल्या तेन्ना तुमकां जर दिसता आसत की दादा कोणाक सपोर्ट करतलो हो तुमी कॉमेंट्सांनी मारून तुमी सांगपाक शकता पूण दादा म्हाका आतां एक फायनल तुका विचारता हांव तुजो सपोर्ट कोणाक म्हाजो सपोर्ट हो जनतेक आसतलो फोंडेची जनता हांव तशें उलोवन तूं हें करूं नाका ना पळय म्हाजें कशें सांगता तुका न्ही हांव म्हाका म्हाजें स्वताचें म्हाका कांय ना म्हाका स्वताक तुमकां सांगलां न्ही म्हाका राजकारण हें कितें कमोवपाक किंवा हें करपाक ना म्हाका फोंडेची जनता सुखी आसा जाल्यार हांव सुखी हांवें आयकलां तुका मोठ मोठे तुका राजकारणी तुज्या घरा कडेन मेळपाक येता ना ना म्हाज्या घरा कडेन कोणूच म्हाका मेळपाक येवना कळ्ळें न्ही आनी हांव कोणाक मेळोवंकूय बी ना राजकारण्याक कित्याक सांगता तुमकां हांव की म्हाका फोंडेचें पडलां म्हाजें स्वताचें म्हाका कांय पडना हांव स्वता स्वार्थाचो मनीस बरें पूण एक खंय तरी एक तुजें विजन आसतलें की बाबा चल अमक्याक बाबा सपोर्ट करुया अशा पद्दतीचो कोण तुमचे कडेन येयला सांगपाक जावं काय दादा आपल्याक जाय तें काम ना ना म्हाका तशें कितें आसा म्हाका तिनूय पार्टी कडल्यान म्हाका हें जाता कितें बाबा ना तुका म्हाका हो म्हाका यो तूं तोको यो तूं तोको यो चालू आहा पूण म्हाजी जनता म्हाका कितें आसा हांव कोणाचो न्ही कारण म्हाका जेन्ना 4-5 दीस उरले जाल्यार सुद्दां म्हाका एक दीस पुरो म्हाका एक दीस म्हाजे जितले कोण आसा तेंका जे म्हाका लोकांनी सांगलें जाय उलो मारला म्हाका सांगलें तूं आमचे बरोबर यो म्हणून हांव जनते बरोबर कित्याक सांगता तुका म्हाका फाल्यां जनतेन सांगलें तूं म्हाजे बरोबर यो म्हणून जेन्ना म्हाका मत मारता जेन्ना हांव दारान वयता तेन्ना लोक म्हाका मत मारता तेन्ना दादाक म्हणून मत मारता जेन्ना हांव तेंचे कडेन मत मारता ते म्हाका मागता हक्कान मागता म्हाका मत माराक हांव तुमच्या खातीर आसा म्हणून आज कशें आसा दुसऱ्या खातीर जेन्ना मत मागपाक वयता तेन्ना म्हाका म्हाजे लोकांचे विचार घेवचे पडटा लोकांचे कितें विचार आसा ते आयकुचे पडटा कितें लोकां कडल्यान कितें थोड्यो गोश्टी आयकून घेवचे पडटा की आमच्या भुरग्यांचें हें ना आमच्या भुरग्यांक तें ना बाजार सारको ना हांगा ते दुकानां आमच्या बिझनस चलना हें चलना म्हणजे सगळ्यांचो विचार म्हाका फोंडेचे जितले व्यापारी आसा सगळे लोकांचो विचार घेवन म्हाका फुडें वचपाक जाय म्हाजो स्वताचो विचार घेवन न्ही जर म्हाका तशें जर करपाक आशिल्लें जाल्यार हांव म्हाजे कडेन हांव डायरेक्ट इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता आशिल्लो ओके फाल्यां तुका बीजेपीन सांगलें की आमकां सपोर्ट करता काँग्रेसीन सांगलें तूं आमकां सपोर्ट कर जाल्यार दादा सपोर्ट करतलो काय म्हणटा हांव पळय हांवें कितें सांगता तुका अजुनी हांव म्हाजे हेचेर अजुनी ठाम आसा तुका सांगता इतलेंच हांव तूं म्हाका जनतेचें सांगूं नाका जनताच म्हाजी जनताच पळय म्हाका तूं तुज्या म्हाजें स्वताचें मत जें आसा पळय न्ही म्हाजें स्वताचें मत आसा ती म्हाजे पयले म्हाजे वोटर जेणी म्हाका हें नांव दिलां पळय न्ही आज तुमी म्हणटा तेंच्या खातीर मनान आसतलें म्हणून तेंच म्हणटा तुका न्ही म्हाका जें नांव दिलां ज्या नांवान जें आयज म्हाजें नांव जालां फोंडे नगरपालिकेवेलो पयल्या नगरसेवक म्हणून ते म्हाजे मतदार म्हाज्या वॉर्डाचे म्हाजे म्हणजे प्रत्येक वॉर्डान हांव जे रावला त्या वॉर्डाचे म्हाजे सगळे लोकांक एक हें आसा कितें आस आसा कितें दादा कितें बरें करता म्हणून दादा केन्ना वायट करचो ना म्हणून आतां लोकांक कितें बरें आसा तेंच हांव करतलो तेजे भायर दुसरें करचो ना दादा जनते सपोज जर जनते कडेन वयचो पडलो दादा जनते कडेन वयतलो आनी विचारतलो पयलीं हय आनी मागीरूच सांगतलो कितें तें कित्याक म्हाजी तशी आसा न्ही म्हाजे मतदारसंघान अशे लोक आसा कितें सकाळीं बाजारांक येवपी बाजार करपाक तशेंच सकाळीं दुकानदार आसा तशेंच म्हाजे रहिवासी जे लोक फोंड्यान लोकांचे फोंडेचे रहिवाशांक कितें जाय व्यापाऱ्यांक कितें जाय बाकी सगळ्या लोकांक कितें जाय मग तूं म्हणशी कितें म्हाका तूं फोंडे पुरतीच म्हणून म्हाजे तुजे सावयवेरेंच्यान लोक येता बेतोडेच्यान लोक येता शिरोडेच्यान लोक येता बाजार करपाक येता तांकां सोय कितें जाय तेंचें कशें जाय दादा कितें करपाक जाय तुवें आमचे खातीर तुवें आमचे खातीर तुवें लडपाक जाय दादा सायलंट वोटींग मार म्हणून सांगतलो काय दादा ओपनली भायर सरतलो पळय गरज पडली जायत म्हाका जनतेन उलो मारलो जायत तूं फुडें वच म्हणून सामको जाल्यार हांव वचपी म्हाजें अशें आहा खंयच्याय पार्टी वांगडा पण म्हाका काय लागना हांव इंडिपेंडंट म्हाजें कितें आसा पळय हांव स्वताक हांव सरकार आसतना सरकारच्या भायर सरलो मनीस मरे हांव आज कितें आसा तूं सांगला 2027 दादा उबो रावतलो जनतेचो विचार जनतेक जाय दादा जाल्यार दादा फुडें वयतलो ओके म्हणजे जनते जर नाका म्हटल्यार पूण दादा आमदार म्हणून लोकांक पळोवपाक जाय ती सांगता तुका पूण दादा आमदार कसो जायो कितें दादा आमदार कसो जाय दादा बाबा खंयचे तरेन जायो दादा डिसायड करतलो तूं कांय 27 तूं चिंतीत नाका 26 बरी आहे 27 वयता तूं रोखडेंच जातलें 26 बरी 27 वच नाका
ओके हे वादळ वारे केन्ना येता तें तुका खबर आहा न्ही आतां क्लायमेट कशें चेंज जाता युद्ध थंय चालू आहा आतां सगळें वाडतलां कितें त्या युद्धा प्रमाणे जर आतां कोण चिंतलेलें हें वॉर जावन इतलें सिरियस जातलें म्हणून तातूंत ना पूण हें कितें जावं शकता म्हणजे दादा ही कितेंय सुनामी जावपाक परती शकता. केन्नाय येवं शकता ओके म्हणजे कितेंय जावपाक शकता हय कितें जावपाक शकता दादा सांगिना आता आमच्या इंटरव्यू भितर सांगितलं जाता आतां भितर तुका मागीर इंटरव्यू तेन्ना जातलें पळय न्ही सगळ्या पयलीं तुका सांगता ओके हो आशिल्लो आमच्या वांगडा दादा जेका आमी गेम चेंजर म्हणून म्हणटात की आता तो सायलंटली काम करतलो काय ओपनली भायर सरतलो कितें तें आमी तुमकां सांगूंक शकना पूण जर तर ताका जनतेन सांगलो जाल्यार ओपनली भायर सर म्हणून जाल्यार ओपनली तो भायर सरतलो खंय पूण सगळ्यांक पयलीं खंय तो आमचे कडेन येतलो न्यूज डेली कडेन आनी सांगतलो खंय की आपूण कोणाक सपोर्ट करता तो बरोबर हय तुका सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं की तुवें आयज सगळ्यांक पयलीं म्हाका टायम दिलो थँक्यू